नमस्कार वीक्षकांनो. SIR म्हणजे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन आतां चलून आसा. तुमच्या घरांनी येवन 2 फॉर्मां तुमकां दिल्यांत. BLO घरा येता आनी 2 फॉर्मां तुमकां दिल्यांत वा दिवन आसतलो. त्या 2 फॉर्मांत एक फॉर्म तुमी भरती करून पाटी दिवंक आसा आनी एक फॉर्म तुमी ते दवरून काडून घेवंक आसा. त्या 2 फॉर्मां दितना तुमी पयले पळोवचें हांगासर एक आखरेक एक सिग्नेचर, ती सिग्नेचर आसा गे म्हणून तुमी पळोवंक आसा. तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. दोनी फॉर्मांत ती सिग्नेचर आसूंक जाय. आतां फस्ट बॉक्स हांगासर पळयल्यार तुमचें नांव आसा, मतदार देसरू. थंयसर सेकेंड बॉक्सार तुमचे क्रमांक भागासंख्या आसता. मागीर नेक्स्ट फोटो आसता. नाजाल्यार नेक्स्ट लास्टाक पळया इतीचें भावचित्र म्हूण आसा थंयसर पळया. ती तुमी थंयसर आतांची लेटेस्ट फोटो तुमी हाडूंक आसा, तुमची फोटो. नेक्स्ट हांगासर फस्ट बॉक्सार कोणें फील करचें. 2002 इसव्यांत कोणाचें परा नांव आसा. 2002 लिस्ट तुमी काडून घेया. एक तर तुमी फोटो काडा वा तुमी एक प्रिंट आवट काडून घेया. त्या प्रिंट आवटांत क्लियर कट आसता 2002 इसव्यांत कोणें परा वोट घाला तेल्यांनी मात्र फील करूंक वा लिस्टीर नांव आसल्यानी मात्र फील करूंक. फील करतना तुमी मतदार हेसरू जर तर आपोलीन आसल्यार थंयसर तुमी आपोलीन बरोवचें. मतदार भावचित्र गुरुतिನ चीटी संख्ये लभ्य विद्यालय म्हणून आसा थंयसर तांणी मात्र बरोवचें. गोतून जाल्यार तुमी सोडा. संबंद्य हेसरू संबंदा हें खंय मेळटा म्हळ्यार जर तर तुमी 2002 इसवेची लिस्ट काडल्यार थंयसर मुखार बरोवन आसा संबंदा आनी नेक्स्ट संबंद्य हेसरू. थंयसर कितें आसा तें तुमी बरोवचें. चडता वत गंड आसता वा तंदे आसता. तंदे जाल्यार तंदे, गंड जाल्यार गंड. आनी नेक्स्ट तुमी जिल्ले खंयचे आमचे दक्षिण कन्नडा, राज्य खंयचे आमचे कर्नाटका. नेक्स्ट स्टेप येवनचे आमचे विधानसभा क्षेत्राद हेसरू. पुत्तूर जाल्यार पुत्तूर बरया, सुಳ್ಯ जाल्यार सुಳ್ಯ, मँगलोर जाल्यार मँगलोर. अशें तुमचे खंयचे विधानसभा क्षेत्र तें तुमी बरोवचें. नेक्स्ट येवनचे संख्यांनी हेसरू तें भागसंख्ये, क्रमसंख्ये हे खंय मेळटा म्हळ्यार 2002 इसवेची लिस्ट काडल्यार तें वयरल्या क्वेश्चन थंयसर क्लियर बरोवन आसा. तुमी हांगासर हें तुमी बरयनाकात क्रमसंख्ये भागसंख्ये कित्याक म्हळ्यार हें आतांच्या एप्लिकेशनांत. हें पोरणे 2002 इसवेच्या लिस्टीचे भागसंख्या आनी क्रमांक ते जाय. नेक्स्ट बॉक्स हांगासर आसा. नेक्स्ट बॉक्स पळया. थंयसर हेसरू मतदार भावचित्र गुरुतिನ चीटी संबंध हेसरू संबंध जिल्ले राज्य आसा. 2002 इसवेंत कोणाचें परा नांव ना तेल्यांनी मात्र तें फील करूंक. फील करतना तुमी तुमचें नांव डायरेक्ट बरोवचें न्ही. तुमी जायत्या जाणांनी सू करचेंच. डायरेक्ट वचून आमचें नांव आमी बरयता तें तुमचें नांव बरोवचें न्ही. तुमी कोणाचें बरयचें म्हळ्यार त्या लिस्टींत कोणाचें आसा एक तर बापायचें वा आवयचें वा आबाचें वा व्हडली मांयचें. चडता वत तुमी बापायचें वा आवयचें बरयल्यार बरें. थंयसर हेसरू जर तर तुमच्या बापाचें वलेरियन म्हळ्यार वलेरियन तुमी बरोवचें. तांचे नंबर बरोवचे म्हळ्यार गुरुतिನ चीटी संख्ये. नेक्स्ट येवनचे संबंध हेसरू थंयसर हांवें म्हणलें 2002 इसवेंत कोणाचें आपल्या लिस्टींत संबंध हेसरू आसा म्हळ्यार संबंध थंयसर आसा तें तुमी बरोवचें. जिल्ले राज्य आनी विधानसभा क्षेत्र हेसरू खंयचें म्हूण तुमी बरोवचें. जर तर हे विधानसभा क्षेत्र संख्ये हेसरू भागसंख्ये गुर्तुना जाल्यार तुमी 20 बरया. हांगासर जैता वरतांनी मिस्टेक करचेंच. 2002 इसवेंत कोणाचें परा नांव ना डायरेक्ट आमी आमचें नांव हांगासर बरयता. तुमी बरयचें कोणाचें तुमच्या बापायचें वा आवयचें वा आबाचें वा व्हडली मांयचें. 4 ऑप्शन दिल्यात तुमकां. नेक्स्ट बॉक्स हांगासर आसा. हांगासर तुमी फील करतना तुमचें डेट ऑफ बर्थ कोणाचें एप्लिकेशनान तें वयर नांव आसा पळय तांचें जन्म दिनांक, आधार संख्या बरया, मोबायल संख्या बरया, बापायचें नांव, आवयचें नांव आनी जर तर काजार जाल्यार तुमच्या घोवाचें वा बायलेचें नांव बरयत. आनी हांगासर तुमी मतदार सही म्हूण आसा तुमी सिग्नेचर घालचें वा सिग्नेचर घालना जाल्यार एबेटी घालयत. इतलें तुमी काम करूंक आसा. कोणी सूक करनाकात. थोड्यांचे एक मतींत एक सवाल येत. थोडे आमी फॉरिनांत गल्पांत काम करनासात तांणी काल करचें. घरच्या एकल्यान कोणें म्हणी सिग्नेचर करयत. सिग्नेचर करून तुमी अकरेची डेट जावन आसा ह्या म्हयन्यांत अकरेची डेट ताच्या पयलें तुमी हें एप्लिकेशन पाटी दिवंक आसा. लेट करनाकात. आनी जर तर तुमी हें नेग्लिजन्स करनाकात
आमी दिल्यार दिले नाजाल्यार सोडया म्हणला ती एक चिंता तुमी करनाकात. सगळ्यांनी हें फॉर्मां तुमी दिवंक आसा. गल्फांत काम केल्ल्यांनी दिवंक आसा वा इंडियान कोण बरें आसा तांणी दिवंक आसा. ही तुमी तुमच्या गामाना दवरचें. जर तर ही व्हिडिओ तुमी पळया, दुसऱ्यांक गोत्तू ना जाल्यार तुमी दुसऱ्यांक धाडा. थोड्यांक म्हणी उपकार जातले.